कला हां उद्या जाय म्हणले तुम्ही हां वय थोडं उद्धा दिगो मरे ते हे. आता रागायला म्हणून जल मग तुका हां सकाळी पुढे राग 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 करत असेल ते पळग चिके येत कसं की दूध वगैरे येतस की म्हण चिके पळत वय हा पळायता हां नाही कसाले सांगलं म्हळ्या रे तुमकां तीन असल्यार सांगचे जायना न्हू म्हाका म्हळ्या रे पहिलंच पळय राग ओ म्हणजे नाशिल मनशाक राग म्हळ्यार कोप ओ म्हणजे ना मनशाक कळम तुमकां आजकाल म्हळ्यार चिके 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 चढता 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 गेला पाहिलेल कोप म्हळ्यार कशी म्हळ्यार रे पयली 89 इस्वीन तो पुरा विनायक कशी 89 इस्वी कोताच म्हणटी मुनाकाच म्हळ्यार म्हाका माय माव आसतना कळत तुमकां मागेल माय माव पुरा 89 इस्वी पडलें मागेल माय माव मागेल आनोम्मा मागेल पाचील बाम म्हणून पुरा मागेल भावाजी पुरा 89 इस्वीन तुझी त्यांना पुरा कसं होतस तुमकां म्हळ्यार रे बामूण म्हळ्यार देव म्हूण बामणा कसने म्हणची ना कसन ना कसने पुणे कोप गीप म्हूण कसने आयले म्हूण लेख्या अंतू इंतो थंयची म्हळ्यार वासर इंतो ऊर सौंड चिके चड आयकत तशी सोळा रे चड कसन नाशिल्लें 89 इस्वी बेस्ट इस्वी म्हणे वत्ता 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 कंजल म्हळ्यार 99 इस्वी तेन्ना तांकां तरी खूब चड म्हळ्यार बामूण सेम नवे बायले सेम नवे कसं करचो 99 इस्वीन तूं म्हळ्यार तशीच आमगेले टी व्ही चॅनलान तशी इतले सिरियलाच्यो सुरू जाली तेन्ना कसं करता चिकेची एडवान्स जाली म्हळ्यार घरांत टी व्ही पळोवची माय येत तशिल्ली नवे तेन्ना बसून पळोवचें का अशी मागेल बामूण अशी गो मागेल बामूण तशी गो इतलेच हें चिके उलोवचें आनी किचनान सावंड चिके आनी चड जालें म्हळ्यार अशी लॉट अशी घासून अशी घालता तसं चिके गट्टी केलें ढाळ्ळ म्हूण घेवन म्हळ्यार सावंड येवका तें म्हूण आयकलें बाम नाकोड का म्हाका राग आयला म्हूण हें कसन तुमगेलें 99 इस्वी पसून मात्र अशी जालेलें कळम तुमकां 2000 इस्वीन कंजन म्हूण सांगलें रे तांकां म्हळ्यार आतां टी व्ही चॅनल पयलीं एक आशिल्लें न्हू आतां 50 जालीं एक सिरियल न्हय आतां सकाळी 9 घंटे सुरू केलें रे रात्री 9 घंटे न्हय रात्री 12 घंटे पसून सिरियलच एक जाल्या नंतर एक जाल्या नंतर एक ताण तशें केलें की आण अशें केलें हें पुरो पळोवन क्रमेण म्हळ्यार लॉट गिट पुरो पयलीं धुवून थंयची घालता सांचे सावंड येत तशिल्लें मात्र ताजें एफेक्ट नाशिल्लें 2000 इस्वीन कशें जालें म्हूण सांगलें अशी लॉट अशी धुवचें हांगा अशी धुल्लें हांगा अशी घाल म्हणचें न्हय हांगा घालची कारण अशी मान सोडची बॉल अशी कळम तूं क्रिकेट मॅच पळयलें मग तूं बॉल घालची तशी अशी मान सोडची ताण पेपर वाजून पेपर वाटते तांगे ताका बोडा लागून हांगा दोनी डोंग येवका मात्याक कडेर अशीची पळयत आसतना मायले सांगचें हांव कसन ना गो आजी म्हळ्यार सांगेल कसन म्हळ्यार आयकनाच की आनी कितलें वर्स जालें लगीन जावन 30-40 वर्स जालीं आनी कांय सांगेल उतर आयकनाच हांव वर इडली दोड नाशिल्लें न्हय धुवन उडयताची कारण बिसून मान सोडलें म्हूण माय काय ना तूं पूण इडली दोंड मारलें गो हांव पण इडली पेडा म्हणून मारली की माय म्हणटा ही पाले कसं करता कायली घेवन म्हणून मारतली तशी हें 2000 इस्वी आमतो अशी पुरो इफेक्ट म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार म्हागेले मात्र म्हूण विशय सांगचे न्हय हांव तुमकां तुमगेले परिस्थिती आसचे पुरो लेवल 1 आसचे पुरो लेवल 3 आसचे पुरो 2000 इस्वी पुरो लेवल 3 जालीं आतां कळ्ळें 2010 नंतर आनी आसा पळया मस्त वायट हो म्हळ्यार आमकां बेजार दिसता म्हळ्यार पाप दिसता म्हळ्यार आमगेले लोक नवे आमगेले भावाची गिवाची मागेले भाव मागेले म्हळ्यार मानताले चल्ले आनी पुरो पळयले बाब म्हळ्यार आमकां कसं जालां बसू आतां पयलीं जालें मग थंय मार्ची जालें आनीक जालें आतां नवे टायप रिवेंज सुरू जालो कळ्ळें तुमकां सांगलें म्हणलें का भायर वचका म्हणली मागेले बायल ना गो भायर वचचें जायना गो मरे ती म्हणलें भायर वचचें जायना म्हूण सांगलें रे कसन सांगा तेंगेलें आतां ट्रिक हें पुरो आसता म्हळ्यार किचना भितर अशें कान उडोवचें दोंड कान उडोवचें बोडार मारचें हातान मारचें न्हय अशी इडली दोंडेन होगूर चड न्हय होगूर अशी मारचें डोंगींग चड येना सगूर येत सान येत तितलेच हें पुरो जालें नंतर कडेन रे आयकल 4 सामान ना म्हणचें 4 सामान ना हांव कसं जाय गो म्हळ्यार उडदा दाळ ना चणे दाळ ना आनी कसने सासम ना आनी देवा तेल ना आनी नारळेल तेल ना म्हणली हांव 4 सामान ना हांव वचून हाडटा म्हणलें ना हांव येता म्हणली अरे ही येता म्हणलें हांवें वचून येवं कशी 4 नवे सामान येता म्हणटा न्हय कशी हांव आतां एकल्याक बेजार येता न्हय म्हाका ही जेल केलें वो टाकून रे ही भायर वचका म्हणटा तशिल्लें न्हय म्हणून यो गो म्हणलें हांव पळोवन गेलीं हें कसं म्हणलें की तुमी तेच सामान 4 सामान न्हय 100 जाल सामान हाडलां हांगा थंय पळयलें रे घेवचें गेलें रे ते लागीं आमचे गेलो माम एकलो आशिल्लो सांगचें जायना माव थंय वद्दर हे त्या नाक गो हें कसालें घेत गो ही काय ना हें घालचें वे हें जावका म्हूण 4 ट्रॉली केला लग्ना सामान हाडचें 50 सामान घेवन येयलें हांगा सामान हाडलें इश्ट आयटम पळयलें रे 100 आयटम्स के कळ्ळें तुमकां तें 20,000 रुपया जालें हें इतलो पुरो हांगेलें इडली दोंड्यान खाव न्हू हें ना म्हूण 4 सामान 100 सामान हाडचें भरपूर जावंक गेलो बा म्हागेलें मात्र न्हय परिस्थिती हां तुमगेलें आस म्हणे फाल्यां शनिवार आयतार तुमकां आयलें रे भायर आपूण व्हर म्हूण सांगलें आपूण व्हराची हां आपूण व्हर अशी उरनाकाची म्हळ्यार व्हर ना जाल्यार म्हळ्यार हाजी इम्प्लिकेशन्स मस्त आसाची सांगता हांव तुमकां उगूर सांगता मेळता